हांव भोमार रावता ना किशोर नायक भोमार रावता हांव. तर आयज आमची ग्रामसभा जाली आनी तितून चड डिस्कशन जालें म्हणजे तें हायवेचेर चड डिस्कशन जालें. तर आमकां पंचांनी सांगलें की आमी खूब रेजर्वेशनां धाडले तर तांकां आजून रिप्लाय कांय धाडिनात ते म्हणून. अशें कित्याक पळय जी ही आसता ग्रामपंचायत जी आसता पळय ती फक्त गांवां खातीर आसता आनी गांवाचें कितें पळय जे पळय हे प्रॉब्लेम्स आसता पळय ते आमी पंचायती कडेन मांडटा आनी पंचायत मागीर ती फुडें फॉरवर्ड करता आनी ते पंचायतीन जर फुडें फॉरवर्ड केलें आनी तेंचे कडल्यान तुमकां जर कांय रिप्लाय जर येना तेंच्या पर्यंत हें करूं तर ते तांकां थंय रावन फायदो कितें आनी गांवाची जी पंचायत दवरून तो फायदो कितें हें करूं हें सगळें ते सीएमान हें नोटीस करचें पडटलें की गांवांनी हें चल्लेलें आसा तें कितें तें. आमी प्रत्येक फावटी तुमकां जो गांवांतल्यान हो आमकां फ्लायओवर नाका आमकां पर्यायी रोड आसल्या कारणान बायपास हे करो आनी सगळ्यांचो रोडाक लागून तोच डिमांड आसा की तेन्ना बायपास करचो म्हणून हो प्रत्येक फावटी जालें. आनी इतलें सगळें आसतना सगळें प्रोसेस चालू आसतना सीएम तूं नोटीस करून घे तुवें सद्या आतां फायलिंगेचें काम थंय स्टार्ट करून दिलां इट इज व्हेरी रॉंग. जेन्ना आमचो प्रोसेस जेन्ना चालू आसा तूं आमकां आमी शिता एका अर्थान आनी दुसऱ्या अर्थान तूं काम चालू करता हेजो तुजो अर्थ कळना म्हाका तूं कितें करूंक सोदता तो. आनी आमी जेन्ना प्रत्येक फावटी जेन्ना ग्रामसभेक हो आमी ग्रामसभा जेन्ना प्रत्येक फावटी भरता तेन्ना आमी ते ग्रामसभेक हो प्रश्न घालता ते फक्त आमचें मन समाधान करपाक फक्त आमकां उत्तर दिता आमी थंय धाडलेलें आसा आमकां ते आमकां रिप्लाय येना ते उलटे आमकां ते क्वेश्चन करता आमी कितें करूं. जेन्ना आमी तांकां विचारता तेन्ना तुमी कितें केलें ते सांगता आमी धाडलां आमी कितें करूं. तर हे प्रश्नाचें उत्तर तांकां आमी दिवपाचें. तर हेचें ते कितें करूं म्हणटा पळय तेच्या प्रश्नाचें उत्तर तुमी दियात ताका कित्याक रेजर्वेशन धाडटा तेन्ना तुमचे कडेन आनी तुमी थंय घेवन उशाक घेवन न्हिदल्या काय ते घेवन तुमी आनी कितें केलें तें तुमकां खबर आसा. तेंच्यांनी ज्यो रेजर्वेशन धाडलें ती फायल ऑलरेडी तेंचे भरली आनी दुसरी नवी फायल तयार केल्या दुसऱ्या फावटी जे सीएमाक सांगता गांवच्या लोकां कडेन तूं असो हो सामको भेदभावाचो खेळ तूं करूं नाका कारण तूं एक मुखेल आसा हे गोंयचो आनी आमी सगळ्यांक मानता हे ग्रामपंचायती आमच्या ग्रामपंचायतीन फुडें प्रोसेस वयता आनी तेन्ना आमकां तूं अर्दुकटीचेर दवरून आनी तूं ही जी कामां जी स्टार्ट केल्या तुका इमिजिएटली तुका ती स्टॉप करची पडटली अदरवायज आमी जे आसा ते आमकां संयम आसतले रस्तो तुका अडोवपाक मस्त.